भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाल भुरगीं भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां आपयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आपणा सोरशीं आमकां दवरल्या आपल्या गोपांत आमकां वेगोयल्या भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आयज आमी मागुया मॅन्युअल फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी टोनी मॅस्करेनस हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी विन्सेंट डिसोजा ताच्या आत्म्या पासत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी माट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दोडटेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका बाकांटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती. देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारोका पवित्र स्नाना वरवीं मनशाक नवो जल्म दिवन आमचे क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयत आसाय आनी पास परबेच्या समारोमान आमा समेस्तांक तुज्या जिवान अदीक भरताय. असो तुजो मोग तूं आमकां बावडतान चाखूंक दिताय
ह्या बावडता पोरमणे चलूंक आनी तुज्या देवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दंडुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रू इकरां बराबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानो आनी जेरुसल्यान गोस्तेक आसलेल्यानो हें जाणू जायात आनी हांव सांगता ताका चीट दियात. देवान तुमचे मदें नासरेचो जेजूक आपणाक मानवलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताजे उदेशी देवान उचोर्या आनी विस्मितां आनी खुनां केलीं ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगळ्या आदीं फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी समूर्त नासलेल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुर्सार लावन जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या बांदपासांतलो सोडून पुनर्जीवन केलो. कित्याक मरणान ताका आपल्या सोबक्यान धरूंक केन्नाच कळोंक नसो आसलें. तो ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव केदींच आलो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सूस जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्तांक फोंडान कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावा भयणीनो, हें म्हजें तुमकां खात्रीन सांगूं येता की दावीद आमचो पोरसापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले सोस्तीच्या एकल्याक आपल्या शिंवसनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जीवनपण आदींच फुडें पळयलें आनी परगट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो वच. देवान फोंडान कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जीवन केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनर्जीवनपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारतलो. देखून बसयलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच देवाचें उतर हें. साबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. आनी एक पावट, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सर्वेस्परात म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात, म्हजें दारचोणें तुजे सादीन राखून दवरलाय. साबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिन वाचतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच आलो ना. साबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्परान गोडिल्लो गोडिल्लो दिसो. संतोशी आनी आनंद बरीत जावया. सर्वेस्पराक जोय जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्यो अस्तऱ्यो भियोन आनी व्हड खुशालकायेन वगत मोडी नासतना सोमेदी सोरशिल्ल्यो कडसरून दावी ताच्या शिसांक कळीत करूंक गेल्यो आनी येवचितूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हळें, नोमान तुमकां. आनी तांणी लागीं सरून आनी ताचे मुखार सोरपटून ताचे पांय दवरले. तेन्ना जेजून तांकां म्हळें, भियों नाकात. वचून म्हज्या भावांक गालिलियाक वचात म्हूण सांगात. थंय ते म्हाका देखतले. त्यो वेतोच चौकीदारांतल्या थोड्या शारांत येवन घडलेलें तितल्याय मुखेल यादनिकांक कळीत केलें. आनी जाणट्यां बरोबर संवाद करून एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दुडू दिवन म्हळें, तुमी लोकांक अशें सांगात,
आमी न्हिदलोले आसतना तशे शीस रातयां येवन ताका चोरयां घेवन गेले आनी हें बी राजपालाच्या कानार पडत आमी ताका समजायतले हांव आनी तुमचेर कांयच जोड येनाशें करतले हांव. शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयलेले प्रमाणे केलें आनी ही खबर जुदेवा मदें आयचो दीस पर्यंत चलत आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयले वाचपान आमी वाचता की देवा बापान जेजूक मरपाच्या पासांतलो सोडून पुनर्जीवन केलो. ताची कूड देवा बापान कुसूंक दिवंक ना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कशे परी मुखेली याज्ञीक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचें सोत मानून घेवंक तयार नात. ते चौकीदारांक फोटी मारूंक सांगतात. नियाळुया, आमी स्वतान चलता वो फुटकीरपणान चलता. मुखेल याज्ञिका भाशेन आमी फोटी मारून ह्यांची वेची येता वो जेजू सांगता स्वतान चलता. सदांच स्वतान चलोवंक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर विस्वास दवरूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान सोरो भेटयता. दाखवालेन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोडपोतपेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानान तुजीं भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हणून ओळखूंक आनी मोगान पाचारूंक आमी पावल्या. अशें आमचें जिवीत सारकें नवें जाला. तर ह्या देण्या खातीर तुका दिनवासून आमी हें बलिदान तुका ओपून दिता. तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुज्या सासणाच्या सुखान भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाली आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली.
तोच तो दुलोब निरोपाद्री मेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मोडून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोड दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संवसार बदला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कोड म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक खोराक. Martazo good por gotunya. Gesù melo, Gesù ci vonsala, Gesù no vianietolo. Gesù melo, Gesù ci vonsala, Gesù no vianietolo. Baba, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदत्ता, भाग्यवन विन्सेंट फेरेर आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताल्लीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशण ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशेपद म्हणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबेक आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचें जेवण हांगा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्वी नाका सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये जेजू सोबे आमी एक आमी सोगलीं एक आत्म्या बोरवीं आमी एक आमी सोगलीं एक बापा मुखार आमी एक आमी सोगलीं एक आमी सोगलीं एक चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पोसोरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात आमकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा जेजूच्या पास्का वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय आनी सासनाच्या सोडवणदाराच्या सोडवणेच्या मार्गार तुवें आमकां घाल्याय ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो जावं तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बराबर सासनाच्या पास्काच्या उतरावरत्या संतोशाक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आतां आमी आमचे सोनापूरचे फिरगोजेन सांत इना समुदायान रावतात तांचे पासत मागुया सोड पदवेदारा सासनाच्या देवा
तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्याय देखून आमी तुका आर्गां दिता. सांतिना समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावूं. जशी मेंढराचें रोकोत इस्रायल गोराबाच्या दारांचेर आसली, तीं गोरां तुवें राखलीं तेच परी ह्या समुदायान रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ. ती तुजी खुशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं. ह्या आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोरनाचे निदेन तुलो सोडवोंडार सागो सालो फोणाच्या काळकोन तुलो पोरसोलांचे सुटलो मनशाच्या पातका वरवीं संसारान मरण आयले मरणाचे खास्ती वरवीं मरणाचेर सोयतू मेळ्ळे. मोगळ बाबडीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.